भुरग्यानो तुम्ही बरे आहात हांव येता पळोवपाक तुवें बरयलें स्वीटी तुवें बरयलें कशें बरोवपाचें टिचर म्हाका कांय समजना ताचे कारण विचारलोलें पूण ते म्हाका हेल्प करिना टिचर सुद्दां ते तुका हेल्प करतलें तुज्यान बरोवपाक जायना आं सारकें गुड फॉर नथिंग यूजलेस कशें दीदी मातशें एक स्लाइस ब्रेड घेवन यो पळोवया आगो ओदिंगा कित जाय तुका स्लाइस ब्रेड खंय आसा दळ हळे स्लाइस ब्रेड एटिंग आहे देखो ही नहीं यूजलेस म्हाकाय खेळोंक जाय हांव तुमचे वांगडा खेळू तुका आनी खेळपाक घेवपाचें तुका आनी खेळोंक कळटा तूं लॉय मुगो मम्मी तांणी म्हाका लोकयलें हांव तांचे वांगडा खेळोंक सोदतालें म्हाका उडयलें मामी तुका आनी तांचे वांगडा खेळोंक जाय आगो तुज्या लागीं सारकें उबें रावंक जायना कोण म्हूण घेतलो तुका खेळोंक सारकें युजलेस तूं आगो क्लारा तूं ताका कित्याक किणटाय केणचें न्हय जाल्यार हांवें कितें करपाचें आख्खो समाज केणटा ताका लॉस दिसता म्हाका फक्त पासेस काडटा ताचे कडेन मेळ्ळा तें सांबाळटा आनी सगळें सोंसता ताका देव पोसता जेजू म्हणटा वजाच्या बारात आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तांकां समाधान दितलो बाबाड तर उलोवपाक सोंपें तें हांव जाणा ते हेरा दुसऱ्या भुरग्यां भाशेन न्हय हे बागेन जायती जातीची फुलां आसात थोडी फुलां पोरमणाची जाल्यार थोडी फुलां सोबीतकायेची पडयल्या तुवें काय बरें ताणें बॉला किक मारलो तो ते शिकपाक हुशार ना जायत पूण खेळोंक येता ताका आनी एका दिसा ट्रेनिंग मेळ्ळें जाल्यार ते बरें फुटबॉलर जावन दाखयतलें जाणा तूं क्लारा थॉमस एडिसनाक गुड फॉर नथिंग म्हणलोलो शाळेंतलो ताका भायर काडलोलो पूण ताच्या आवयन ताका शिकयलो आनी वाडयलो आनी ताणें बल्ब इन्व्हेंट केलो गुड फॉर नथिंग आसलोलो आयज व्हडलो एक सायंटिस्ट जालो खरें सांगलें तुवें समाजाच्या उतरांचेर विस्वास दवरलो पूण देवाचेर हांव विस्वास दवरूंक फाटीं उरलें बाय स्वीटी हांगा यो बाय म्हाका माफ कर हांव चुकलें होय म्हजे भयणी आमी देवाचेर विस्वास दवरून आमची पावलां फुडें मारपाक जाय कित्याक बरो असो आमकां फटयना